परिशुद्ध आत्मो आमकां देवाचे निती विशीं शिकयता. जोर एका मनशाक ताका फावो ते पोरी लेखता तेन्ना मनीस ती नीत म्हूण चिंतता. ह्या दृश्टिकोनाची बुन्याद जावन आसा मनशाचे नेम कायदे. दैवीक नितीवंतपण तशेंच मनशाचें नितीवंतपणूय आसा. पूण दैवीक नितीवंतपण मनशाचे नितीवंतपणा सारकें न्हय. कारण दैवीक दृश्टिकोण आनी मनशाचे दृश्टिकोण वेगळे जावन आसात. देवाचें उतर अशें म्हणटा, तर म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय आनी म्हज्यो वाटो तुमच्यो वाटो न्हय. उलयता तो सोर पोदवेदार. जितले मोडो पृथ्वे परस उंच आसा तितल्योय म्हज्यो वाटो तुमच्या वाटां परस उंच आनी म्हजी चिंतना तुमच्या चिंतनावन व्हडती. हें दैवीक नितीवंतपण कितें आनी कित्या पासत तें जाणा जावन ताका साक्ष दिवपी जावन आसा परिशुद्ध आत्मो. परिशुद्ध आत्मो हो जो एकलो जाचे ताईं परिशुद्ध आत्मो बरोवन वस्ती करता तो आमकां नितीवंतपणा विशीं शिकयतलो म्हूण बरोवन दवरला. मालगोडेपणाचें होक मेळून घेवंक धाकट्या पुतान मालगोड्या पुताचो सैम घेवन आपल्या कुड्ड्या बापायक फटयलो आनी आशिर्वाद घेतलो. पूण जेन्ना मालगोडो पूत आशिर्वाद घेवंक आयलो तेन्ना ताका आनी कांय उरोंक ना म्हूण सांगून परत धाडलो. हें मनशाचे दृश्टिकोणान वणीत कशी दिसता. पूण देवाच्या उतरांत ह्या पोरी बरयल्लें आसा, जाकोबाचो हांवें मोग केलो पूण इजावाचो हांवें द्वेश धरलो. अशें बरयल्लें आसा की इजावान ताट बोर कालदा खातीर मालगोड्या पुताचें आपलें होक वगडायलें. जर मनशां देवाचें नितीवंतपण समजतलीं जाल्यार परिशुद्ध आत्म्यान आमकां आदार दिवची गरज. भावार्था वरवीं देवान आमकां नितीवंत केल्या म्हणजे देवाचेर आसलोल्या भावार्था वरवीं. एक मनीस कसो भावार्थी जाता? देवान उत्पत्तीतावन प्रकाशनी पर्यान जें कितें सगलें आमकां सांगलां ताचेर भावार्थ दवरून. जो कोण देवान जें कितें केलां आनी करचो आसा तें भावार्थान मानून घेता आनी एकलो जाका देवान धाडला ताचेर भावार्थ दवरता तो जावन आसा एक भावार्थी. येशू क्रिस्ताच्या येण्या पर्यान जुदेवांनी फकत एकल्याच देवाचेर भावार्थ दवरल्यार पुरो आसलें. पूण जेन्ना देवान आपल्या पुताक धाडलो जुदेवांनी पुताक स्विकार करची गरज आसली पूण सगल्यांनी ताका स्विकार करूंक ना. तर जे आपूण भावार्थी म्हणटाले तांचे मदले चड जाण ओण भावार्थी जाले. पुताच्या दुसऱ्या येण्या वेळारूय तशेंच घडटलें. जीं कोण पयल्या येण्यांत स्वतमानता पूण दुसऱ्या येण्यांत स्वतमानिनात तीं ओन भावार्थी जातलीं. मोटव्यान देवान जें कितें सांगलां तातूंत फकत आपणाक मानता तें स्वतमानता तो न्हय एक भावार्थी. भोगोर देवान सांगचें सगलें स्वतमानता तो जावन आसा भावार्थी. अशें भावार्थ दवरतात तीं देवाथावन नितीवंतपण जोडटात. अशें नितीवंतपण जोडटले जावन आसात नितीवंत. परिशुद्ध आत्मो आमकां देवाचें नितीवंतपण समजून घेवंक आदार दिता. देवान अब्राहमाक म्हणलें, तुजो काशा देस सोडून वच. खंय वेचें म्हूण नोकळो जावनूय देवा कडेन विचारिनासतना अब्राहमान आपूण जल्मल्लो देस घोराबो आनी गिरेस्काय साणून भायर सरलो.
तेच परी तो म्हातारो जाल्लो तोरी देवान ताका एक भुरगो जातलो म्हूण सांगलें तेन्ना ताणें सोत मानलें. इजाक जल्मल्ल्या उपरांत लेगून देवान जेन्ना ताका ताच्या पुताचें बलिदान करूंक सांगलें तेन्ना फाटीं फुडें सोर नासतना अब्राहमान पाडो दिलो. तशें देवान सांगल्यात त्यो सगोट बासावण्यो सोतमांदून देवान सांगलां तें सगोट शार्ती पावूंक देव शकता म्हूण भावार्थ दवरून त्यो भावार्थाच्यो कोरन्यो आदारलोलो अब्राहम भावार्थ्यांचो बापूय जालो. तर एका मनशाक भावार्था वरवीं देव नितिवंत करता आनीक हो भावार्थ आमकां परिशुध्द आत्मो फावो करता. ह्या भावार्था वरवीं मेळच्या नितिवंतपणा विशीं आमकां शिकोवचें सगल्यांचो साक्षी जावन आसल्या परिशुध्द आत्म्यान. त्या पासत परिशुध्द आत्मो स्विकार करूंक आमी तयार जावया जो आमकां देवाचें नितिवंतपण समजूंक आनीक हें भावार्था वरवीं येता तें नितिवंतपण आमचें स्वताचें करूंक आदार दिता. ह्या फुडें केन्नाच परिशुध्द आत्म्याक आमी दूख वडवडे दिवंक नजो.